आनी मुखलो कवी आसा तो वृत्तेन सिव्हिल इंजिनियर. प्रस्तुत कोंकणी कन्नडा तुळू हिंदी भाशेंत कविता बरयता. व्यक्त आनी अव्यक्त कविता ताका चड पसंतीची. आमच्या ग्रुपाचो तांडेली नवीन पिरेरा सुरतकल ताजे विशयन कांय चड सांगच जाय म्हणून ना, कित्याक म्हळ्यार सर्वांक आमकां मोगाचो वळखीचो आनी सगळ्यांक आमकां सांगात हाडलो तांडेली तो देखून तो आतां एका मजरा पिला कडून आयला. ताची काणी सांगूंक आतां तुमचे मुखार. म्हज्या कवितेचें नांव आसा एका माजराची काणी. एका माजराची काणी. गांवां बायल्या पोट्टू बांयक पडोवन माजर एक मेला. गांवां बायल्या पोट्टू बांयक पडोवन माजर एक मेला. माजर मेटां सुकता गे. माजर मेटां सुकता गे. गांवच्या जिबांनी कोबरांचो उजो पेटयला. गांवच्या जिबांनी कोबरांचो उजो पेटयला. माजराक गांवां भायर कित्याक वचचें आसलें? माजराक गांवां भायर कित्याक वचचें आसलें? आसड्यो वयर गेल्यात. दोळ्यांच्यो आसड्यो वयर गेल्यात. हें रेप एंड मर्डर. हें रेप एंड मर्डर. बोटां कोणाक कोणाक दाखयती आसात. कोणाक कोणाक दाखयती आसात. हें रेप एंड मर्डर. बोटां कोणाक कोणाक दाखयती आसात. माजर मेल्लें गांवां बायल्या पोट्टू बांयंत. आमच्या घरच्या बांयंत न्हय न्ही. माजर मेल्लें गांवां बायल्या पोट्टू बांयंत. आमच्या घरच्या बांयंत न्हय न्ही. वा वा वय करेक्ट. गांवच्या लोकान समाधानाचो सुस्कार सोडला. सगळ्या गांवच्या लोकान समाधानाचो सुस्कार सोडला. काल चक्र घुवलां गांवांक बर घोळायला. काल चक्र घुवलां गांवांक बर घोळायला. कोणाच्या घरच्या बांयत एक थेंब उदक ना. कोणाच्या घरच्या बांयत एक थेंब उदक ना. पूण कितें अजाप, गांवां बायल्या माजर मेल्ल्या बांयत जरू माळटे आसा. कोणाच्या घरच्या बांयत एक थेंब उदक ना. पूण कितें अजाप, गांवां बायल्या माजर मेल्ल्या बांयत जरू माळटे आसा. गांवच्यो जिबो आतां उलट्यो घुवल्यात. गांवच्यो जिबो आतां उलट्यो घुवल्यात. गांवांक बोर गळोतावन वांचोवंक माजरान आपली इत्तबाली भेटयल्या. गांवांक बोर गळोतावन वांचोवंक माजरान आपली इत्तबाली भेटयल्या. दोळे आनी बोटां मेळोवन माजराक स्मारक बांदत्यात. दोळे आनी बोटां मेळोवन माजराक स्मारक बांदत्यात. वा वा. गांवच्या लोकान तें कितलें उदक ओडल्यार ही बांय मात्र सुकना. गांवच्या लोकान ती कितलें उदक ओडल्यार ही बांय मात्र सुकना. माजराच्या पिलांक मात्र कळीत त्या बांयचो गुटू. माजराच्या पिलांक मात्र कळीत त्या बांयचो गुटू. गांवचो लोक वण नासा ती आपलीच दुकां म्हणून. गांवचो लोक वण नासा ती आपलीच दुकां म्हणून. वा वा वा. देव बरें करूं.